welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. The candidates of the Bharatiya Janata Party, North and South Goa, Shripad Naik and Pallavi Dempo filed their nominations for the upcoming Lok Sabha 2024 elections on the eve of Ram Navami. The BJP turned the nomination filing into a ceremony largely attended by a flurry of party stalwarts and supporters. ताणी म्हणजे विश्वास दवरला आनी हांव 100% हांव विश्वास दवरतलें दुसरें म्हणटे हांवें नॉमिनेशन एक्सेप्ट केलां सो इट इज माय मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट आय शूड बी देअर सर्विंग द एंटायर कम्युनिटी एट लार्ज. तुमचेर ऑपोजिशन परत परत टिका करता डेली दिसाचेर चालूच आसता तांकां कशें कितें रिप्लाय दितले तुमी? No comments on this. कि म्हाका तांचे कांयच वायट उलोवपाचें ना. I am focusing on a positive campaign. तांकां तांचे पळोवनी. Okay, when you talk about positive campaign, in the last few days, इतले दीस भोंवले विशय कितें लोकांनी मांडला तुमच्या फुड्यान बिकॉज खासदार म्हणत जाल्यार लोकांच्या फुड्यान खूब मतीन आसता की खासदारान आपणाचे विशय मांडचे. मेजर विशय लोकांनी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा दुसरें म्हणटा स्किलिंग एड्युकेशन बायलांचें सशक्तीकरण ह्या सगळ्या विशयाचेर तांणी मांडला. एम्प्लॉयमेंट कमी आसा हय एम्प्लॉयमेंट वॉज मेन कन्सर्न म्हणटे स्किलिंग एड्युकेशन आनी वुमन एम्पावरमेंट. इवन सावथाक मायनींग हो मेजर इशू तसो त्या लोकांचे तुमचे कडेन उलोवप बीन कितें जालें तशें ना नॉर्मल अशें तांणी मायनिंगाचें अशें काडूं ना पूण हाजेर विशय काडला. ओके म्हादयाच्या विशयाचेर बाकी सांगलें कोणें तुमकां? म्हादयाचे विशय ना म्हादयाचे विशय आमी पब्लिकाचेर काडला पूण तुमकां खबर आसा इट्स अ कोर्ट मॅटर It's a court matter entirely. तुका खबर आसा न्ही पार्टीचो सगळे व्ह्यूज आनी आमी आतां पार्टीन आसा सो इट्स दॅट्स द फायनल थिंग देयर व्यू इज माय व्यू. ना पार्टीचो व्यू म्हणजे लोकांचे अगेन्स्ट मेजर इश्यूज स्पेशली ऑफ गोवा लायक कोल म्हणनाका म्हादय म्हणनाका मायनींग म्हणनाका South Goa. So overall, it's Punta as what is said by CM. That is जे पक्ष सांगता त्याचे फाटल्यान exactly. ट्रॅक जे लोक अपोज करतात तेच एका वेळार कोकण रेल्वेक अपोज करताले हे लक्षात दवरतात. आज तेच लोक कोकण रेल्वेन दिल्ली वता मुंबय वता मद्रास वता आणि सगळे आणि as I accept a nomination, I commit myself to uphold the ideals of the party and work tirelessly for the entire community at large at all times. And gratitude to the central and the state government. Madam, तुमका मेळप कठीण जातले म्हणून अजिबात ना. अजिबात ना. सगळ्यांनी म्हजे कडेन येवपाक आता हांवें म्हणलां तशें हांवें कार्यालय ओपन करतलें म्हणून निवडून येतली मडगांव. मॅडम एक तुमी आतां साऊथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून उबी रावल्या मेगा प्रोजेक्टाचेर तुजें म्हणणें कितें आसा? जे एक सांकवाळे मेगा प्रोजेक्ट येता 650 फ्लॅट आनी 70 विलास आख्खो गांव डिस्ट्रॅक्ट जाता तेजेर तुजें कितें आसा मत? ते न्ही आमी सगळे मागीर आन्सर करया ते कमेंट्स मागीर आमी कित्याक तुमकां खबर आसा न्ही तुमकां सीएमाचे सगळे व्ह्यूज खबर आसा. ना तुजो विरोध आसा ह्या मेगा प्रोजेक्टाक? आणि वास्को जो डेव्हलपमेंट चालू जाल्लो तो काँग्रेस वाठारांत चालू जाल्लो. काँग्रेस न्ही हो आतांचो हांव उलयतलें काँग्रेस वाठारांत हो डेव्हलपमेंट चालू जाल्लो हो आतांचो डेव्हलपमेंट न्हय. ही जागा जुवारी कडेन आशिल्ली. The South Goa BJP candidate Pallavi Dempo was clean bowled by the press and media after facing tough questions on the issues concerning Goa. The bigwigs of the BJP had to come to the rescue of Pallavi Dempo and clarify, defend, and at some occasions the statements made by her. Listen in.
Now let's have a look at the various happenings in Goa on the backdrop of Lok Sabha polls 2024. फुडें वयच्या पयलीं हांव एक क्वेश्चन विचारता. तुम्ही सांगचें एक इंटरॅक्टिव्ह सेशन करूया. देव हा व देव ना हे तुम्ही सांगचें. देव हा मातशें व्हडल्यान सांगचो. हो आवाज तुमच्या MLA पावपाक जाय. देव आसा काय देव ना म्हणजे आमकां फोटी मारलेलो हांगासरलो MLA जाणी तुम्ही निवडून हाडलेलो. ताका भोव मतांनी तुम्ही ताका जिखून हाडलो आनी ज्या पक्षान तो केलो हांव म्हणटा ज्या पक्षान ताका विकतो घेतलो त्या पक्षाक म्हाका दिसता 525 वोट पडलेले. 570 in the total constituency, full constituency of Nuhe, BJP फकत 570 वोटां मेळिल्ली आनी त्या पक्षान गेलो म्हणजे हातून कितें दाखयता. ही वॉज सोल्ड आउट. दुसरे भाशेन म्हणप म्हणजे लोकांचो घात घेतलो काय ना. घात घेवपाक हे ओव्हरनाईट जायना. सडनली उठून बरो मनीस वायट मनीस जायना. टाइम लागता. आमकां कळून आयला जेन्ना काँग्रेसचो सरकार आहलो 2007 ते 2012 तेन्ना ह्याच मनशान जाका तुम्ही जिखून हाडलेलो तेन्नाय ताणें घात घेतिल्लो. हे तुमकां खबर आहा. जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन मनोहर पर्रीकार हुंय भायल्या गांवांत गेल्लो आपणाच्या चेड्या शिरावपाक आनी जेन्ना कॅबिनेट मिटींग हांगा जाताली गोंयां तेन्ना तुमचो MLA ताणें घात घेतला. पत्ते म्हणया आमचे तोकलेन वचपाक जाय घात घेतला म्हण. ताणें घात घेतिल्लो तेन्नाय तो ही मोबायलार सावन फोन लायतालो पर्रीकाराक आनी कॅबिनेट मिटिंगेन कितें डिस्कस जातालें थंय पर्रीकार भायल्या गांवांत बसून आयकतालो आनी कॅबिनेट मिटींग काबार जाता म्हणसर थंय सावन स्टेटमेंट दितालो. म्हणजे हुंय ना हुंय म्हाका दिसता आतां आमी काँग्रेस पक्षानूय आहा. आमचो हांगा अध्यक्ष आहा ताचे परमिशन घेवन हांव माफी मागता की म्हाका दिसता हुंय ना हुंय काँग्रेस पार्टी चुकलो असल्या घातक्याक रेकग्नायज करता आसलो. तशें आमकां सगळ्या रामाच्या देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आमचे फॉर्म जे आसा हे पयलीं सबमीट केले. रामाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आमी येतलो. राम राज्य आसा हे भारतीय जनता पार्टी धाडला जेंच्यांनी राम सेतू मोडपा खातीर एफिडेविट दिल्ले आनी जे रामलल्ला नासलोच तांच्यांनी रामनमीचे आमकां सांगले न्ही. रामनम कितें आनी तिचें म्हत्व कितें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हणून सगळे जाण रामपुजन करपाक रामनमी सेलेब्रेट करपाक सगळ्या जाणांक देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आदले दिसूच फॉर्म भरले. प्लस मार्जिनान आमी उत्तर गोंयचो सीट जिखता. आयज पर्यंत केन्नाच गोंयच्या विकासात येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन केंद्र सरकाराचें नासतालें. तेदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमी 35,000 कोटी रुपया म्हणटा आनी वेगवेगळे प्रोजेक्टी जे मोदीजीच्या कारणान हांगासर जाल्ले आसा. मोदीची गॅरंटी जर देशाचो विकास करपाची आसा, मोदीची गॅरंटी जर गोंयचो विकास करपाची आसा जाल्यार गोंयकारांची गॅरंटी सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनूय सीट निवडून हाडपाचें आसा आनी 100% गोंयकारांनी दिल्ली गॅरंटी पुराय करतले आनी दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. नाका जाल्ले अननेसेसरी म्हणजे कॉन्स्टिट्युशन आनी हाजेर जे लोक उलयता पळय न्ही तांकां सांगतात तांच्यांनी पयलीं आमदारांक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकचो. नाका जाल्ली भाशा उलोवची न्ही. गोंयचे लोक वगी रावचे ना, गोंयची जनता वगी रावचे ना. तेंचें तोंड जें वायफळ सुटलां पळय न्ही तें तोंड तेंच्यांनी पयलीं बंद करचें. एखाद्या आमदाराचेर नाहक जेन्ना ताचेर टिका करता पळय न्ही आनी ताका म्हणटा जशें तेंच्यांनी कसलेय वर्ड वापरचे न्ही. नॉन पार्लमेंटरी वर्ड जे आसा ते वापरचे न्ही. थोडोसो संयम बाळगचो. तेंचो तोल ढासळ्ळा त्या खातीर खंयची भाशा करपाक लागला तांकां कळोंक लागला की सावथ गोव्याचो सीट आपूण हरता हे तांकां कळोन चुकलां. कारण पुराय गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी थोडेशें आपलें तोंड सांबाळून उलोवचें. नाका जाल्यार आमदार आनी लोकांच्या बद्दल अपशब्द वापरचे.
Cases of heinous crimes against minors and women have continued to rock the state of Goa, signaling a complete breakdown of law and order in the state. The dastardly incident of rape and murder of a 5-year-old girl in Vade and the number of housebreaking and theft cases has rubbed salt to the already wounded Goans. In today's edition of Issues That Matter, we are going to speak on the law and order situation in Goa. Cases of heinous crimes against minors and women have continued to rock the state of Goa, signaling towards a complete breakdown of law and order in the state. The dastardly incident of rape and murder of the 5-year-old girl in Vade and a number of housebreaking and theft cases has rubbed salt to the already wounded Goans. In April, 2 rapes, 2 kidnappings of minor girls and a case of stalking was registered in various police stations of Goa. In February, 24 cases of rape and sexual assault against minor victims and women were registered. Anger is being expressed across social media platforms against the breakdown of law and order in Goa. The action from the state is very slow in prevention work. There is no fear of the law, and so openly these acts are committed. The message that is going out is, these things happen, and that is the kind of response that we get. Recently, we had a case where a drunk father came and beat up the child, a young girl. The matter went to the police station, and till date, the father or this accused has not been arrested. The mother had injuries, was taken to the hospital. Now, when no action is taken, timely action is taken, then the message that goes to the people is that fine, I can do and get away with it. And more people get emboldened to do these crimes. पहिले म्हणतात ते आम्ही कंडेम करता what is happening in Goa. I honestly feel, and I've been saying about it, that I feel that Goa is no more safe for girls and women. You know, BJPचा नाराज आशिल्लो की बेटी पढाओ बेटी बचाओ, but I think somewhere they have तांचे हे हालिल्ले आसा. Law and order has collapsed in the state of Goa, at least I can say. Or maybe the criminals feel that Goa is the best place to do crimes and get out. तर म्हाका तरी दिसता की this is happening in mostly Goa because they feel that Goa is not means Goa you can commit any crime and get away. As I have said that because law and order has collapsed, अजय खंय तरी म्हाका दिसता खंय तरी शिक्षा म्हणजे punishment जावप. The world is observing Fire Prevention Week. It is, however, very important for us to remember that this is a subject that requires our attention all year round. Fires can take place in offices, factories, schools and colleges, supermarkets, bus stands and even places of worship. But are you vulnerable to fires? Here's more. The world is observing Fire Prevention Week. It is, however, very important for us to remember that this is a subject that requires our attention all year round. Fires can take place in offices, factories, schools, colleges, supermarkets, bus stands and even places of worship. The causes could be many, right from faulty electrical wiring, an overheated car engine to a lit cigarette butt. Primarily, it is carelessness, negligence and the overall lack of safety that needs to be addressed. Here are some things may be a hindrance to prevention and dosing of fires. Many a time the personnel from the Directorate of Fire Emergency Services cannot reach the fire due to a lack of access to a house, building or office because of numerous encroachments on the access or for that matter due to bad parking. In many buildings on the ground floor, we see bikes, cars blocking the gate or in the entryway to the staircase. Another major cause of fires in homes in Goa is due to a leaking LPG cylinder.
So what can we do as consumers to create awareness during this week? Have you called your LPG dealer to send the mechanic to undertake the mandatory mechanical check (MMC) at your home? Check your domestic gas consumer card for the date of the last MMC. Have you checked if the fire extinguishers, other related equipment in your place of work, home or vehicle is currently valid and not expired? When was the last time the meeting of your staff, PTA, housing society, panchayat, VDC or municipal council had fire safety on its agenda? Many times we use the expression, there is no smoke without a fire, but little do we realize that smoke itself has now become a killer. Be wise, become a real firefighter. Bureau Report, Herald TV. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their opinion on how much do they think people will vote on local issues in the Lok Sabha elections. What are the local issues that need to be raised more? जे इश्यूज पळय आमचे गोंयचे लोकल इश्यूज आनी जे हें लोकसभाचे इलेक्शन आनी वोटींग लोक चडसो इश्यू बेस्ड वोटींग गोंयांत म्हाका जाल्यार दिसती पडना. चडशें पार्टी वायज वोटींग जाता, कॅन्डिडेट वायज वोटींग जाता आनी मोस्ट मनी वायज वोटींग जाता, मॅटेरियल वायज वोटींग जाता. इश्यू वायज तर वोटींग घेतलेलें आयज इन्या तिन्या वयचे नासलेत. इश्यू घेवन वयता आसलेत, लोकांच्या फुड्यान हांकां भिक्षा मागूंक येवची पडची नासली आनी आमची इलेक्शन बऱ्या भाशेन जाता आसलें, रिप्रेजेंटेशन आमचें बरें वयर वयता आसलें. पूण आयज इश्यू बेस म्हणटा आमी वोटींग जाता बहुत थोडे. ह्यो आमी मॅनिफेस्टो पळयता जो पार्टयेचो ओ जावं इंडिविज्युअल लेगून वयता पळय तो मॅनिफेस्टो ओन्ली आय वॉश. मॅनिफेस्टोचेर वोटींग हें करिना, जायना. मॅनिफेस्टो जायन तें दाखयता पूण एट द एंड ऑफ द डे तो मॅनिफेस्टो भायर आसता. लोकांचें वोटींग आयज प्रेशरायज वोटींग, ग्रुपिजम और वोट बँक. एक लोकल लिडर आसता, तेज्या फाटल्यान 10-15 मनीस आसता, तेज्या फाटल्यान आनी अशें वोट बँक करून आयज हें वोटींग जाता. इश्यू बेस्ड वोटींग गोंयांत म्हटलेलें और इंडियेक म्हटलेलें इश्यू बेस्ड वोटींग बहुत थोडे. आमी जायते इश्यू घेता, पॉलिटिशियन इश्यू घेतात पूण वोटींग इश्यू बेस्ड जायना. हांवें सांगलां पळय तें पार्टी वायज, लिडर वायज, मनी वायज, मॅटेरियल वायज आनी कितें आहा जाल्यार तुमी सांगचें पूण इश्यू बेस व्हेरी लेस. इतलेंच म्हजें सांगणें. आयचे सद्याचे जे मेजर लोकल इश्यूज आहा हे लोकल इश्यूज खंयचे आहा तर कोल इश्यू, डबल ट्रॅकिंग इश्यू, मागीर डिफॉरेस्ट्रेशनाचे इश्यू, जे आमची लँड फिलिंग शेतां काबार केल्या तेचो इश्यू, कितें कम्युनिदाद लँड जे एक्वायर केलेले आहा इलिगली तेचो इश्यू. हे जे खुबशे इश्यूज आहा. मागीर रायज इन क्रायम्स, ओके, आतां मायनरांचेर बीन रेप जाता हे इश्यू. ह्या मुद्द्यांचेर हय म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग लोक हे मुद्दे विचारान घेवन ओके वोट करतले म्हणून. कित्याक सांग आतां जी कन्वर्जनां ज्या पद्दतीन वाडल्या, शेतां आमची आतां हे काबार करपाक उठले, कितें आमचे दोंगर काबार केले, जंगलां काबार केली, आयज जनवरां आमी रस्त्यार येता ती पळयता. हे सगळे मेजर इश्यूज. एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन इज अ मेजर इश्यू इन गोवा. ओके, सो आयज हे जे इलेक्शन जे जातलें न्हू हे म्हाका दिसता हे लोकल इश्यूच्या आदाराचेरूच जातले, कितें आनी हे फावटी तरी म्हाका जाल्यार हे दिसता कितें सांग एक्टिविस्ट जो उबो रावला न्हू तेका लोक सपोर्ट करतले कशें. कित्याक सांग हे जे मुद्दे आहा हे मुद्द्यांचेर उलोवपी फक्त एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्टूच हे मुद्दे पार्लमेंटान मांडपाक शकता आनी कोणा कडेन कापासतात ना. ओके, पयशे आसले म्हणून जायना.
ओके नॉलेज जाय कितें आपल्या गोंयान कितें चल्लां कितें तेची नॉलेज जाय तेची खबर आसूंक जाय ओके कित्याक सांग आमी आतां गेली 5 वर्सां जालीं आमी मुद्दे पळयता कितें आमी आयज IITचो मुद्दो पळयलो जी फक्त जंगलां मारून IIT हाडपाक सोदता कितें तेच्या उपरांत मागीर डिफॉरेस्टेशन मुद्दे पळयले मोपा झाडां मारली ती खंय झाडां लावंकूच ना हे मुद्दे एक्टिविस्ट जो आहा न्हू तो मांडपाक शकता ओके हे आशेखोर राजकारणी जे आहात जांकां फक्त सत्तेची आशा ते मांडपाक शकना सो म्हाका जाल्यार दिसता कित्याक सांग ह्या फावटी जे इलेक्शन जातलें आनी वोटींग जातली न्हू ती ह्या मुद्द्यांचेर जातली आनी ह्या मुद्द्यांचेर लोक वोट करतलो अशी आशा आसा देव बरें करूं. More than 350 concerned villagers from Keria, Kandepar have raised their voice against the widening of the national highway without the provision of a vehicular underpass, citing safety concerns, particularly for school students. They have submitted a memorandum to various authorities, including NHPWD Ponda, BP Kurti Kandepar, Ponda MLA, PWD Minister and the Chief Minister of Goa, highlighting their grievances. आमचे कितें गोंयचो एक ऑब्जेक्शन अशें नासलें गोंयकर पूण आमची एक रिक्वेस्ट आहली आमची गरज जी आहली अंडरपासाची ती आमकां जाय इतली आमची मागणी आहा कोणूय तर येयल्यार सांगतलो बाबा हिंगा अंडरपास जायच म्हणून कित्याक मेजर हिंगा क्रॉसींग जाल्लें आसा तो कोण कामाक वचपाचो ती सायडीन बसीन देवलो हेवटेन येवंक जाय तो उसगांवच्यान वयतलो ही सायडीन रावंक जाय फोंड्यासान येयलो कोण बाबा जाणटी उंचे बाजार घेवन त्या वटेन वचोंक जाय हें सारकें डिफिकल्ट जाल्लें आसा सो आमगे डिमांड आहा आमकां हिंगा वेहिक्युलर अंडरपास जायत सारकें आनी सर्वीस रोड बीन बट इट शूड बी अ वन प्रोजेक्ट एट अ टायम दोनूय पॉसिबिलिटी सेम पळोवन करपाक जाय इतलें आमचो डिमांड जाल्लो आसा आनी हो रस्तो करतना पासून तेणी जे आदले सर्वीस रोड आहले ते अबांडन करून गेलोले जावं तेजे कोण एक कोणी ड्रेनेज मारपाची उरल्या वयर एक रिटेन्शन वॉल घालपाक म्हणल्यार प्रोटेक्टीव वॉल ती घालूना पूण ते दोंगर कापून थंयसर लोक बसची ना थंयसर ते आयज रस्ते करता ते दिसता. Locals of South Tome and surrounding areas are tired over the rising beggar population in the peaceful Latin quarters. The issue has come to the fore after some beggars under the influence of alcohol were reported to be instigating fights and causing a nuisance on Tuesday. The footpaths of prominent areas in the locality are found to be occupied by beggars on a daily basis. These beggars litter the area with leftover food and garbage, sometimes with empty, cheap liquor bottles. Locals have demanded immediate action to address and resolve the issue. As Goa witnesses an influx in beggars, Panjim locals have raised a concerning issue of a group of beggars causing a ruckus and nuisance to the common citizens at South Tome, Panjim. The population of the beggars have increased and now around 10 to 12 beggars are living on the streets. As per locals, these beggars pick up fights and trouble the locals. Locals have filed complaints multiple times to the municipality and the police, but till now no action has been taken yet. The authorities have turned a blind eye to this issue. Locals demand immediate action to be taken to tackle such a problem. Sagun for Herald TV. A mango tree collapsed and fell on two houses near Datta Temple at Shapur on Monday late night. Both houses were damaged extensively due to the impact. Two residents, mother and daughter, were injured and were taken to hospital for treatment. On Monday late night at Shapura, a huge mango tree fell onto residential houses, causing fear and anxiety amongst the residents. The residents immediately called fire and emergency service for help. Upon receiving the call, the help arrived in no time and cleared off the tree by chopping the branches. As per reports, the two injured victims were mother and daughter who sustained injuries due to the fall. The duo is shifted to hospital for medical treatment. काय ना त्याचे माझे छोडो बसलेले न्हू मोबाईल घेऊन आम्हाला लागले ते काय कितें यो गो मोबाईल घेवन यो भितर म्हणून ते अचानक आवाज येयलो झप्प करून आनी कांयच कळना ना कितें जालें ते जे सगळे पडले हांव तेकाच पळोवंक उरले ते पायला आमकडे अशें बसलेले मागीर तेका हे करून केन्नाच म्हाज्या पांयार एक वास बसलो दिसता म्हाका हांवें म्हाज्या जिवाचे पंगड चेडवाक ओडपाक लागले मागीर सगळीं जाणां हेवूय आसलेले फाटल्यान कितें आंब्याचें झाड आंब्याचो खानो हे अकस्मात पडले पिड्यार बीन आसले झाड कांयच ना पोरू एक खानो पिडी हे आहलो जो मोडलेलो तो सगळो हेवटेन लोड येयल्लो न्हू हेजो तो थोडी तोरां जाली न्हू हेका लोड जाली ती वजनान फानी तुमी सगळीं भायरूच बसलेली
हय माय आसलेली जाव आसलेली हांगा सगळी बसलेली ती हांगा ते हे जाव हांगा पावले ते चुडू थंय पावले आनी म्हाजी चुडू थंय आनी हांव आसलेलें तिच्या फाटल्यान केन्नाच आवाज जाला आनी केन्नाच पडलो आमी पळोवपाकूच उरले कितें आनी कांयच कळना न्हू कितें जालें तें आनी ते चेडवाचे सगळे पडले तरी बरें ताका देवान वाटयलें. A 50-year-old laborer died after accidentally falling into a huge sewage chamber at Housing Board Colony in Kurti Ponda on Monday evening. The deceased has been identified as Nazrul Hussain Sheikh, native of Chandnagar, Mumbai. He was currently residing near Hegdewar School at Kurti. He was declared dead on arrival at Ponda Sub-District Hospital. Watch. माझें नांव चंद्रकांत होळकर. हांगा सिवरेजी खातीर जे खणप चालू आसा रस्त्यार मेन सर्वीस रोडाचेर तुम्ही पळयला आसतले, तुम्ही आता फोटोय घेतला आसतलो कळ्ळें. ते जवळ जवळ 12 ते 15 मीटर डीप खणलां आनी सकयल जी बांय कशी मारल्या तितून 2 मिटराच्या वयर उदक आसा. काल एकटो तांचो कोण तरी कामगार नजरुल हुसेन म्हणून कोण तरी कामगार भितर पडलो. कसो पडलो कितें खबर ना, पडलो काय मारलो कोणी धुकलून उडयलो खबर ना, पूण पडलो आनी तो भितर बुडलो दिसता. लास्टाक ते शेवाळे काम करपाक गेले तर बकेटाक तो सांपडलो आनी तेन्ना कळ्ळें. मेन मुद्दो हो आसा की सिवरेजीचें काम चालू आसा हांगा तांचो एक कोण ऑफिसर्स ना, एकटो सुपरवायझर आसना. राम भरोसे काम मेन रोडाचेर फक्त ते बारीकशे पत्रे लायल्या आनी तेजेर काम चालू आसा मेन रोडाचेर. हो सगळो रहदारीचो रस्तो, हो लोकेलिटीचो रस्तो. हांगा ल्हान भुरग्यां पासून जाणटेले सुद्दां सगळे भोंवत आसता. सो हांगा तेंच्यांनी येद्या व्हडल्याचेर काम चल्लां तेन्ना तेंच्यांनी एक कंपल्सरी 24/7 एक सिक्युरिटी दवरपाक जाय. जावं लेबर जे काम करतात तेंचेर वॉच दवरपाक एक सुपरवायझर दवरपाक जाय. ते ना, तांकां सेफ्टी काय ना. सादें हेल्मेट ना जावं बाबा सकयल देंवतले जाल्यार तांकां कमराक रोप बांदून वयर बांदून दवरतले अशें कांयच ना. सो सगळें हें काम चल्लां तर राम भरोसे चल्लां, तेज्या खातीर एका मनशाचो बळी गेलो. Residents of Margao have demanded immediate removal of mud and thermocol waste collection facilities near the wholesale fish market. Despite the ban, it is still being used in the market, raising concerns and posing a health hazard to the entire village. The locals urge the municipality and authorities to take necessary action and address this issue. So government तर सांगता थर्माकोला बॉक्सां अलाउड ना गोंयान हाडपाक, जाल्यार ही केश कोन येता गोंयां आनी हे भाशेन केश कोन दवरूंक शकता. हे एक डेंजर आहा आमकां. सो हांव मागोता म्युनिसिपालिटीन हेजेर इन्क्वायरी करची, कित्याक म्युनिसिपालिटीचो बोर्ड आहा हेजेर. ओके, सो जा तितू बेगीन हें काडचें हिंगाचें, कित्याक हिंग कोणें उजो बिजो घायला हें डेंजर आहा आमकां गांवच्यान. तेच भाशेन आतां हिंगा आमगेलें हें आहा चोय, हें आमगेलीं शेतां फातोड्या शेतां ही फातोड्याची शेतांक एक्चुली हें इलिगल हिलिंग बोन काडटाय. ओके, हे भाशेन जावपा जायना, कितें आमगे गांवच्या शेतां आमगे माडेलाची मुंगला वयलीं सेरावलीं वो कोण आहाय तितल्यान गेली आमगेलीं शेतां ही गांवची. हिंगा ते हें भरून काडप, तो आतां ड्रायव्हरा हिंग जाल्ले आमी हाडून घालतना तो सांगता आमकां खंय एसपीडीन डायरेक्शन दिलां घालपाक. हे एश कोन तेश कोन गोवोरमेंट अलाउड करूं शकता. आयज तुमी ही माती हाडून घालताय, फाल्यां हिंगा नुस्तें गाडी येतले पाक करतले नुस्तें हिंगतले आनी हिंगा आमी गांवच्या सगळे मागीर घर बोगले आहाय तेंकोन सगळें घाण जातली, वास येतलो. ओके, आनी तें एक जावपाक शकता. इलिगल हें हिलिंग कोत्ताय आतां तुमी हें भरून घेताय, फाल्यां हिंगा हावजिंग बोर्डूय जावपाक शकता. कोण मायग्रंट्स येतले हे भाशेन भरून काड म्हणटरी ते होंपे बिंपो मागीर. Viva Veterans North stands victorious as they beat Kandoli Veterans 3-1 via tiebreaker in the Bethalbati Kalamogi Second All Goa Veterans Football Cup 2024. The match, which was held on Monday at Bethalbati ground, was nothing short of an intense, action-packed game. It was a nail-biting game from the very beginning, with both teams displaying their exceptional skills and strategies on the field. The crowd was on the edge of their seats as the match progressed, with every goal and tackle igniting a euphoric atmosphere. In the end, it was Viva Veterans North who emerged victorious, with Alex, Ambrose and Raymond scoring a goal each for the team. The team's captain, Miguel Candolis Minguel, also displayed an exceptional performance. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.